कोंकणी साहित्याच्या मळार कोंकणीची पाळां मुळां मजबूत करूंक, भाशेचो विस्तार आनी उदरगत करूंक आमच्या कांय यादनीक भावांचो सुरवातेक थावन खूब मोलादीक वांटो आसा म्हणल्यार म्हजी कसलीच चूक जावची ना. आमचे मायभाशेचो मोग समाजान विस्तारूंक आनी कोंकणी भास बरोवपांतल्यान, वाचपांतल्यान आनी उलोवपांतल्यान जिवी दवरूंक आमचे यादनीक भाव धर्मीक कामांत लेगून गुंतलोले आसतना आपलो मोलादीक वेळ ह्या वावराक भेटयतात आनी आमचे मायभाशेची मोगान सेवा चाकरी करतात. आयज आमच्या सांगातान आमच्या स्टुडियोन असलोच एक यादनीक भाव आसा जाणें थोड्याच काळा मदें कोंकणी मायभाशेची पोटतिडकेन सेवा केल्या आनी रोमी कोंकणी समाजांत आपल्याक एक खाशेलो जागो कांतून दवरला. ताणें गोंय विद्यापिठांतल्यान कोंकणीन 2014 वर्सा MA पदवी मेळयल्या आनी पयलो जागो घेवन आपल्याक भांगाराचें पदक व गोल्ड मॅडल जोडल्या. कोंकणीच्या वावराच्या मळार तांकां साबार इनामां फावो जाल्यांत. सद्याक ते म्हापशेंच्या सेंट झेवियर्स महाविद्यालयांत कोंकणी भास शिकयतात. CCR TV आमची भास आमचे बरोवपी कार्यावळीन आयज तुमचे मुखार हाडटा कोंकणी लेखक आनी बरोवपी मानेस्त फादर लुईस झेवियर गोम्स. फादर लुईस, तुमकां आमचो माये मोगाचो येवकार आमच्या स्टुडियोंत. देव बरें करूं डेनियल बाब. फादर, बरें दिसलें तुका आमच्या स्टुडियोन पळोवंत आनी म्हाका दिसता आयज तुमचे कडसून आमकां जायतीच म्हायती मेवतली आमच्या कोंकणी भाशे सोय. फादर, एक सांगचें म्हणल्यार तुमचो जल्म पोंडा तालुक्यांतल्या शिरोड्या गांवांत जालो न्हय, जाल्यार ह्या गांवांत तुमचें भुरगेंपण कशें जालें म्हणूया, तुमचें वाडप, तुमचें शिकप असलें सगळें? हय, ह्या गांवांत म्हजें शिकप, म्हजें वाडप बेस बरे पद्दतीन जालें. पूण म्हजें भुरगेंपण म्हणटा तेन्ना म्हाका म्हज्या भुरगेपणाचो उगडास जाता जेन्ना हांव 2 वर्सांचोच आसलो तेन्ना म्हजो बापूय ह्या संवसारांतलो वतल्लो. ओके. आनी म्हज्या बापायच्या ह्या ना जाल्ल्या कारणान आमची घरची परिस्थिती मातशा बिकट परिस्थिती जाली. आनी ह्याच कारणाक लागून हांव 5वेक, म्हाका उगडास हांव 5वेक आसलो तेन्ना साकून हांवें पार्ट टायम जॉब करपाक सुरू केलें. ओके. आनी आमच्या शेजाऱ्याकूच एक पोल्ट्री आसली, ते पोल्ट्रीन म्हजें पार्ट टायम काम करप जालें. 12वी शिकता मेरेन, म्हणजे 5वी ते 12वी मेरेन अशे पद्दतीन हांवें पार्ट टायम जॉब करून म्हजो कितें दिसपेस लागता ते विशीं हांवें केलें. आनी घराकूय कितें सपोर्ट करपाक जाता म्हजे तर्फेन तो हांवें करून दिलो. तुमकां भुरगेच पिरायेर एक आव्हानांक फुडो करचो न्हय पडलो फादर? हय, जायत्यो अडचणी आयल्यो आसतल्यो. हय, बापूय ना जाल्ल्या कारणान आवयचेर जायतो पेस आयलो. आनी आमी सगळे मेळून 4 भाव, 1 भयण आनी हांव कुटुंबांत सगळ्यांत धाकलो. ओके. आनी हे धाकलो जाल्ल्या कारणान म्हजी आपुरबाय जाताली ती जालीच, पूण आवयचे कोश्ट, आवयचे त्रास ती हांगा थंय काम करून आपल्या भुरग्यांक तिणें वाडयले, शिकयले. आनी शिकता आसतना म्हजोय हो सहकार लागलो, कित्याक आमची परिस्थिती तशी आशिल्ल्या कारणान म्हाका हें पार्ट टायम जॉब करपाकूय पडलें. खरेंच तुमचे आवयक आमी चेंपें काडपा सारकें. तिणें जबाबदारी घेतली, कुटुंबाचो सांबाळ केलो, तुमकां बरे भाशेन शिकयलें आनी आयज तुमी तुमच्याच पांयांचेर उबे आसात न्हय फादर? सारकें. आनी एक विचारचें म्हणल्यार फादर, शिरोडा गांव जो आसा न्हय तालुका हातूंत तालुक्यान पोंडा तालुक्यान, तो एक ल्हानशें आमच्यान म्हणूंक जाता साहित्याचें पायणें कशें. जायतेच क्रिएटीव पीपल हांगासर उत्पन्न जाल्यात, बरोवपी, आर्टिस्ट, कलाकार. जाल्यार ह्या गांवचो तुज्या भुरग्या मनाचेर वाडटा कसलो प्रभाव असो पडलो फादर? शिरोडेच्या गांवांत हांव जायतें कितें शिकूंक पावलां. म्हज्या भुरगेपणार साकून
खास करून जेन्ना इगर्जेच्यो कार्यावळी जाताल्यो आनी क्रिसमस सेलिब्रेशन जाता तेन्ना वेगळे वेगळे वेरायटी प्रोग्राम्स जाताले तातूंत वांटो घेवपाक म्हाका मेळ्ळा भोव करून एक्टींग हांव जेन्ना एक्टिंगाचो म्हाका एक गूण थंय म्हाका फुलोवपाक मेळ्ळा त्या गांवांत शिरोडा कला निकेतन आसा तातूंतल्यान आमी जायते वेरायटी प्रोग्राम्स दिताले आनी तातूंत म्हाका एक्टींग करपाकूय सूयोग मेळिल्लो आसा अशे तरेन हें आतां म्हज्या भुरगेपणार म्हाका एक्टिंगाच्या हातून भाग घेवपाक मेळ्ळा तशेंच म्हज्या भुरगेपणार म्हाका उगडास जाता हांव सेमिनारीन भितर सरचे पयलीं आमच्या गांवांत पातकूर फादर लुईस आल्वारीस आयिल्लो आनी सांकवाळ आसा तो आतां सांकवाळ आसा सांकवाळ इगर्जेचो पाद्विकार तो जेन्ना आमच्या गांवांत आयलो पातकूर कसो एक बागयोन पाद्री ताचें प्रिचींग प्रवचन बीन आयकूंक जायतो लोक सारको उडयो मारून येतालो पूण दुसरी बाजू म्हणल्यार तेन्ना आमी तांकां लागशिल्ल्यान पळयताले तो एक साहित्यीक आपली डायरी काडून ताणें म्हाका दाखयलें आपूण कसो कविता बरयता कसो कितें आपूण साहित्याचो मोग करता आनी ताणें ताच्यो कविता वाचता वाचता म्हज्याय काळजांत ही साहित्याची आवड कशी म्हाका लागली आनी तांचीच स्फूर्त घेवन म्हाका दिसलें हांवें कितें तरी बरोवचें म्हणल्यार कविता बरोवपाक हांवें सुरवात केली पयलीच कविता म्हाका उगडास जाता ते कवितेचें नांव प्रार्थना ही कविता हांवें बरयली आनी प्रार्थना ही कविता बरयता आसतना म्हाका म्हजेच भितर जें कितें म्हजे भितर कितें आसा म्हाका कोण जावपाक जाय ते देवा कडेन एक आदार मागपाचो प्रयत्न ते कवितेंतल्यान जालो म्हाका नाका त्या नसत्या पेडार बसूंक म्हाका नाका त्या नसत्या पेडार बसूंक म्हाका जाय एक बरो मनीस जावंक अशे तरेन म्हजे सुरवेची कवितेची वळी आसात तातूंत ही तुजी भावना तुवें कवितेंतल्यान भायर काडली पूण हातूंत खूब अर्थ आसलो न्ही तूं तुजें फुडलें विजन तुज्या मुखार येतालें कोण असो जावचो तो हय आनी त्याच संदर्भांतल्यान म्हाका सांगचें म्हणल्यार जेन्ना हांवें पयलीच कविता हांवें बरयली म्हाका खूब खूब उमेद भोगली आनी ही कविता हांवें व्हरून फादराकूच दाखयली मातशा एक कवितेचेर कितें संस्कारण कर कशी कितें आसा ती म्हाका सांग ताणें म्हाका सांगलें कविता तुवें बेस बरी भाशेन बरयल्या आनीकूय तुवें बरोवच्यो ही तुजी एक सुरवात जाल्ली आसा हे सुरवातेक तुजी फुलां फळां फुलचीं अशें ताणें म्हाका सांगलें आनी तातूंतल्यान म्हाका एक उर्बा नेट मेळ्ळा अशें म्हज्यान खात्रेन म्हणपाक जाता जो तुका पाठिंबो सुरवातेकूच मेवलो फादर लुई कडल्यान हय तो तुमकां मुखार वचपाक एक हें जालो न्ही फलेर कसो उजवाडाचो फलेर कसो हय तूं हांकडेंक ना भियोंक ना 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 ताच्या धिराचेर तूं फुडें गेलो आनी कविता रचीत रावलो आनी बरी खबर हय तातूंतल्यानूच सांगचें म्हणल्यार आतां एक आमकां पाद्री जावपाक खरेपणी सांगपाचें म्हणल्यार फादर लुईस म्हाका विचारतालो तुका कोण जावपाक जाय आनी म्हाका खबर आसलें हो पाद्री जाव म्हणटलो म्हण ताका लागून ताका हांव वाटायतालो हांव ताका सांगतालो आय वॉन्ट टू बिकम अ टिचर आनी तो मागीर म्हाका सांगतालोय बीन पळय पाद्री जातात ते टिचरूय जावपाक बीन जातात तो म्हाका आपले पर्यंत तो कन्विन्स करूंक सोदतालो आनी मागीर अशे भशेन विचारलें ताणें म्हाका तूं पवित्र पुस्तक वाचता आनी पवित्र पुस्तक वाचता अशें विचारलें तेन्ना हांवें आवटरायटली ताका सांगलें ना हांव वाचिना आनी वयल्यान सुबेरबाय कशी सांगली म्हणल्यार जी कॅरिझमॅटीक आसात ती पवित्र पुस्तक वाचतात पूण घरा येवन कितें करतात तें हांव जाणा म्हणलें म्हाका आनी वेव्हारान म्हाका आनी तशें करपाक नाका पण म्हजेच भितर म्हाका हीं उतरां परतून परतून सादपाक लागलीं तूं पवित्र पुस्तक वाचता आनी म्हाकाच दिसलें हांवें पवित्र पुस्तक वाचचें आनी पवित्र पुस्तक वाचूनच म्हाका पाद्रीपणाचें आपावणें म्हजे भितर रुजू जावपाक लागलें कित्याक हांव सवकास पवित्र पुस्तक वाचतालो
पवित्र पुस्तकाची गोडसाण, पवित्र पुस्तकाची रूच म्हजे भितर रूच रिगली आनी म्हाकाच असो प्रश्न आयलो, जें तुवें वाचलां तें तुवें लोकां मेरेन कळीत करपाक नाका, तें तुवें लोकांच्या कानार सादोंक नाका. अशे पद्दतीन म्हजेच भितर म्हाका विचार जावपाक लागले आनी तेन्ना म्हाका दिसलें हांवें पाद्री जावचें. व्हेरी गुड. म्हणटच आमच्यान म्हणूंक जाता फादर की फादर लुई आल्वारीस तुमकां एक आंज बडवो कहो जालो, तुमचे हातीक धरून तुमकां मुखार वचपाक. तुमची सुरवात कवितेंतल्यान जाली, ताणें तुका पाठिंबो दिलो आनी पाद्री जावपाची मनान तुज्या ताणें विचार घातले, अशें न्हय? हय, खरेंच म्हाका दिसता एकदम बरी खबर. जाल्यार फादर तुमच्या भावंडा मदेकांत आनी कोणाक तरी असो साहित्याचो मोग आसा, ते साहित्यान खंयचोच तरी मिसळ जाल्ले आसात आतां व्हडले जाल्या उपरांत? हय. आतां तुज्या शिवाय? हय. म्हज्या कुटुंबा विशीं सांगचें म्हणल्यार म्हजो बापूय, म्हजी आवय ती स्कुलाच्या बाकार बसूंक ना, पूण ती जाणार तांच्यांनी स्कुलाच्या बाकार बसून शिक्षण खरें घेवंक ना, पूण तांकां जायती जाणवाय आसली, जायते तांकां गिन्यानाचें भांडार तांचे कडेन आसलें. म्हज्या घरांत म्हज्यान म्हणपाक जाता फर्स्ट जनरेशन स्टुडंट. म्हजे भावूय गेल्यात, म्हजी भयण्यो स्कुलाक गेल्या, ती शिकल्यात, पूण न्हू असो कोणूच ना जो साहित्या कडेन लागीं आसा तो. जितलो तूं आसा. हय, जितलो म्हणल्यार ती साहित्य बरोवपाचे वाटेकूच ना. म्हजे भाव आसात 3 जाण, एकलो देवा आदीन जाल्लो आसा व्हडलो भाव, ओके 2 जाण आसात आनी म्हजी भयणूय आसा, पूण ती हितून साहित्यान तांचो एक पासून वांटो ना. ओके. पूण एक दिसता फादर, हांव तुका विचारीनशें दिसता, जेन्ना तूं सेमिनारीन जॉयन जालो पाद्रीपणाचें शिकोवप करपाक, तेन्ना तुज्या भितरलो साहित्यकार आनीक उचांबळ जालो, आनीक भायर सरलो नेटान? हय, बरो प्रश्न विचारला. आनी ह्या प्रश्नाक जाप दिवपाची म्हणल्यार पयलोच हांव सालिगांव सेमिनारीन भितर सरलो 1998 वर्साक. आनी 1998 वर्साक हांव भितर सरलो तेन्ना म्हजे भितर कवी रिगून आसा, म्हजे भितर काव्य रिगून आसा. हें म्हाका सारकें हय पटून आयलें आनी हांवें एक कविता बरयली आनी आमचें रेक्रिएशन जातालें, ग्रूप रेक्रिएशन, ऑर्गनायज रेक्रिएशन. त्या रेक्रिएशनाक हांवें कविता वाचली सेमिनारीन आनी ती वाचल्या उपरांत ताचो प्रतिसाद, ताचो रिस्पॉन्स इतलो बरो म्हाका मेळ्ळो. शाबास, म्हळ्यार ती कविता वाचल्या उपरांत ते ताळयो मारल्यो आनी मागीर तो प्रोग्राम जाल्या उपरांत म्हाका शाबासकी दिली. तातूंतल्यानच म्हज्या जिवाक जीव भरून आयलो आनी थंय म्हाका कोंकणीची जाणविकाय जाली, म्हळ्यार आय कॅन डू समथींग फॉर कोंकणी. हें तुमकां सारकें मना पासून काळजा पासून कन्फर्म जालें की तुज्यान खरेंच कितें एक गूण आसा एक बरोवप्याचो जावं एका कवीचो, आनी तो तुवें फुडाराक फुलोवपाक जाय, हें करपाक जाय, वाडोवपाक जाय. आनी म्हाका उगडास जाता, आमचे 18 जाण आमी कंपेनियन आसले फायनल इयराक बॅचान ओरिएंटेशन करता तेन्ना. जेन्ना तांचो वाडदीस जातालो आमी प्रेयर सर्वीस करताले आनी प्रेयर सर्वीस करता तेन्ना हांव एका ते आतां कोणाचो बर्थडे आसा, वाडदीस आसा, ताच्या जिवनाचेर हांव कविता वो काव्य रचतालो, चुकोय नासतना. हय. आनी तांकां तें जे प्रेयर सर्वीस करता तेन्ना थंय एक भाग तो वाचून दाखयतालो. सो हातूंतल्यानूय म्हाका अदीक स्फूर्त मेळपाक लागली आनी म्हाका दिसलें हांवें कोंकणी कडेन कितें तरी लागीं येवचें. फादर, एक सेमिनारी म्हणटोच तुमकां तुमचे सेमिनारिस्टा मदेकात गोडेक वेगळ्या वेगळ्या प्रकारांची साहित्य ती चलताली आसतलें न्ही? गोडेक धाकटीं पुस्तकांय बी तुमची येतीन धर्मीक विशयांचेर, हातून बी तुका गोडेक तुमचो वावर थंय दाखोवपाक तुमची हुशारकाय तुमकां गोडेक भाग मेवला आसतलें. तितल्यान तुजी मातशी वाड जाल्ली बरोवपांतल्यान. हय, खरें. धाकटे सेमिनारीन थान व्हडले सेमिनारीन पावता म्हणल्यार. हय, धाकले सेमिनारीन साकून व्हडले सेमिनारीन पावता म्हणल्यार म्हजी खूब वाड जाली. आनी खास करून तीच कविता हांवें थंय सादर केल्ली तेन्ना म्हाका तातूंत उपाट प्रतिसाद मेळ्ळो आनी तातूंतल्यानूच हांव घडत गेलो आनी कोंकणीचें कितें आसतालें
तेन्ना म्हजे कडेन ते येताले. फादर लुई गोम्स. हय, फादर लुईस तेन्ना ब्रादर ब्रादर. सो चडशे प्रमाणांत म्हाका हो कोंकणीचो वावर करपाक मेळ्ळा. आनी जेन्ना हांव थियोलॉजीक पावलो तेन्ना म्हाका उगडास आसा, आमी दोतोनेची संस्था आसा आमची सेमिनारींत, ते संस्थेन 2 पुस्तकां उजवाडाक हाडलीं. एक पुस्तक हाडलें दिशा. दिशा हें पुस्तक पोस्ट कन्फर्मेशन स्टुडंटा खातीर, Okay. आनी ताचें फूल एडिटींग करपाक म्हाका एक भाग कशें मेळ्ळें म्हणपाक जाता. दुसरें पुस्तक काडलें मागीर तातूंत वेदी सेवा ऑल्ट सवजां खातीर पुस्तक काडलें. आनी हेंवूय पुस्तकाचें जें संपादन आसा तें करपाक म्हाका भाग मेळ्ळे. आनी हांव कोंकणींत असो फुलत फुलत गेलो अशें म्हाका दिसता. आनी खास करून सेमिनारींत हांव कोंकणी विशीं घडत घडत येयलो. आनी म्हाका म्हजे जे बरोबरचे आसले सेमिनारिस्ट आसले तांच्यांनी म्हजो उखोल केला म्हणपाक जाता. म्हणटच हाचें फादर श्रेय म्हाका दिसता वेता तुमच्या वडिलांक सेमिनारींतल्या. सारकें. कारण तांणी तुमच्या आंगान आसलेली कला पळयली, तुमचें बळ कितलें आहा तुमचे लिखणेक आनी तुमचे साहित्या कडेन तें तांकां जाणवलें न्ही. सारकें. देखूनच तुका ही संदी मेवली सारकें. आनी हाचेरूच तूं मुखार गेलो. आतां हेच विशयाचेर आसतना फादर तुमच्या पुस्तकांचेर कांय नदर मारल्यार जी तुवें आयज पासून बरयल्या न्ही, म्हाका दिसता तुमी साहित्या कडेन चरित्र वर्णन ओ आमच्या म्हणूंक जाता बायोग्राफी हाचेर तुमी जायतेंच तुमचें लक्ष ओडलां आनी जायतो हातूंत तुमी वावर केल्लो आमकां दिसून येता. थोडो भोव उजवाड घालशी. हय. आतां म्हजें पयलें पुस्तक उजवाडाक आयलें तें लोकलोकीत किरणां. आनी हें काव्य लेखन म्हळ्यार कविता संग्रह. कविताचें. पूण खरेपणी म्हजें पयलें पुस्तक येवपाचें आसलें तें बोडवो याज्ञीक म्हळ्यार पाद्र जुजे वाजाचें चरित्र. सो हें चरित्र खरेपणी सांगपाचें म्हणल्यार आमचे सेमिनारींत पाद्र जुजे वाजा विशीं जायती आमकां म्हायती मेळ्ळी. एक उलोवपी थंय उलोवप करता आसतना ताणें अशें दूख परगट केलें कोंकणींतल्यान ताचें कांय बरोवप ना. सो तेन्ना म्हाका दिसलें हांवें चरित्र ह्या मनशा वयर बरोवपाकूच जाय, कित्याक आमचो गोंयचो पूत ताणें एक मिशनरी वावर केल्लो आसा आनी तेजे मिशनरी वावराचो दखल म्हळ्यार साहित्यान येवपाक जाय आनी कोंकणी साहित्यांतल्यान येवपाक जाय. हें म्हजे भितर ही जाणीव म्हाका जाली. आनी म्हाका दिसलें अशे तरेन ह्या भाग्यवंत मनशाचें चरित्र लोकां मेरेन पावंक जाय आनी भोव करून जे कोंकणी वाचक आसात, कोंकणी वर्ग आसात, तांचे मेरेन हें कोंकणींतल्यान पावचें अशें म्हज्या मनाक दिसलें. ताका लागून हांवें हें पुस्तक बरयलें. पूण हें पुस्तक बरोवन न्हू हांव जायतें शिकूंक पावलां. पयले सुवातेर म्हाका त्या पुस्तका विशीं इतलो अभिमान दिसता कित्याक आज वेर 6,000 अदीक प्रती ह्या पुस्तकाच्यो विक्री जाल्यात आनी कोंकणींतले 6,000 अदीक प्रती विक्री जावप म्हणल्यार एक पराक्रम. खरेंच एक रेकॉर्ड. कित्याक म्हाका म्हजे आनी आतां लोकलोकीत किरणां, मागीर कापिणकार पुस्तक आसा, कोंकणी तुज्या मोगा खातीर पुस्तकां आसा. ह्या पुस्तकाक म्हाका तितलो प्रतिसाद मेळूं ना, पूण विक्रेच्या नेटान विक्रेच्या संदर्भान 6,000 अदीक कोंकणीची पुस्तकांक विक्री मेळप म्हणल्यार खरेंच रेकॉर्ड. एक अभिमान, म्हाकाच अभिमान कसो दिसता. आनी ह्याच तुजे हाचेर म्हाका आमच्या ही कार्यावळ पळयतल्यान सांगूनशें दिसता, जाणें कोणें हें पुस्तक आजून वाचूंक ना, बोडवो याज्ञीक, तें तुमी खरेंच खंयसर पळय मेळटा थिंगा वचून विकतें घेवन वाचचें. कित्याक न्हयच तो आमचो गोंयचो पूत सांत जुजे वाज, पूण हें पुस्तक एक सोंपें एकदम वाचपाक इतली आवडीचें केलां की तूं वाचता तुज्या दोळ्या मुखार सगळें चरित्र त्या सांताचें नदरेक येता न्हय फादर. सारकें. आनी म्हाका दिसता हें कोणें आजून वाचूंक ना ताणें हें खरेंच पुस्तक घेवन वाचपाचें आनी ह्या सांताच्या जिविता वयर तुमी कांय कितें तरी जाणून घेवचें. म्हणटच फादर ती जाली खबर तुमच्या पुस्तकां वयर. जशे परेन तुवें फकत बायोग्राफी बरोवपाक दुसरें पुस्तक, दुसरी आनी एक बायोग्राफी आसा तें आमचो सेंट फ्रांसीस झेवियर कापिणकार पुस्तक बरयल्लें आसा. ताकाय म्हाका प्रतिसाद मेळ्ळा, पूण ह्या पुस्तकाक मेळ्ळा तितलो प्रतिसाद मेळूं ना. आनी म्हाका चरित्रां बरोवपाक आवडटात आतां, कित्याक हीं चरित्रां वाचलीं समजुया, ह्या चरित्रांतल्यान कितें तरी घेवपाक मेळटा. कित्याक भाग्यवंताची चरित्रां
आनी ह्याच संदर्भान म्हाका एक उगडास जाता, हांव म्हापशें पातकूर आसतना saints.com हो कार्यक्रम आकाश डिनरी लेवलाचेर कॅथेकॅथिकल हाजेर ऑर्गनायज केल्लो. एक पॅरिशीक एक सेंट दिल्लो आनी त्या सेंटाच्या जिविता वयर, चरित्रा वयर कितें तरी ताणें 7-8 आयटम तांच्यांनी तयार करपाक जाय आसले. एक स्कीट, एक पोयम, अशे पद्दतीन तांच्यांनी इव्हेंटाक रेडी जावपाक जाय आसले आनी त्या सेंटाचें चरित्र ते शिकूंक पावतले आसले. ओके. सो म्हाका चरित्रां कडेन खूब आवड आसा आनी चरित्रां भुरग्यां मेरेन पावची, ती लोकां मेरेन पावची आनी लोकांन तांचे कडल्यान म्हळ्यार हांवें घेतलां, तुमी घेवचें, हो ताचो एक हुस्को आसा, हेतू आसा अशें हांव मानतां. ओके. फादर, आतां तुमी गोंय विद्यापिठांतल्यान तुमची कोंकणींतल्यान MA पदवी जोडल्या. ओके. आनी आतां तुमी सेंट झेवियरान महाविद्यालयान कोंकणीच शिकयतात. सारकें. तर म्हाका तुमी एक सांगशात फादर, जी पळय आमची गोंयची तरणाटी भुरगीं गोंय विद्यापिठान MA करतात न्ही सब्जेक्टान, कोंकणी लिटरेचरान, ती मुखार साहित्या विशीं खरेंच गंभीरसाणेन वावर करतात वो कितें तरी क्रिएटीव रायटींग तयार करतात. पुस्तक मागीर उजवाडाक येवंक जाता, पूण खरेंच ही भुरगीं डू दे शो एनी प्रॉमीस ऑफ फ्युचर रायटर्स, हय. लिटररी फिगर्स? प्रश्न खरेंच बरो विचारिल्लो आसा. जेन्ना हांव MA करतालो आनी MA करता आसतना म्हजेच बरोबरची विद्यार्थी, म्हजी कलीग, ती आशिल्ली तेन्ना तांचो नेट पळयलो जाल्यार आतां हांव म्हणटलो 20% जी म्हजे बरोबरची विद्यार्थी आसली तांचो नेट साहित्या कडेन खूब खूब बरो आशिल्लो. जी 80% आसात तांकां तितले साहित्याचें तितलें पळोवन वचूंक नाशिल्लें, साहित्य रचपाचें तितलें तांकां पळोवंक वचूंक नाशिल्लें. तांकां MA करपाक जाय, एक डिग्री मेळोवपाक जाय अशें मन आशिल्ली विद्यार्थी, म्हजे बरोबरची विद्यार्थी ही दिसून येतालीं. पूण जी 20% आसात ती 20% आजून पासून जायत्या प्रमाणात लिखाण करतात आनी साहित्य रचतात, क्रिएटीव रायटींग दॅट इज इम्पॉर्टंट फादर, ते रचतात. सो अशे पद्दतीन हें चल्लां. भाशेची तर उदरगत जातली, भाशेचो विस्तार जातलो, स्टँडर्ड वाडटलो, दर्जो वाडटलो जाल्यार अशी MA ची पदवी मेळयलेल्या भुरग्यांनी, तरणाट्यांनी ही भास आपल्या लिखणेंतल्यान फुडें व्हरूंकूच जाय न्ही. ना जाल्यार ताचो फायदो लोकांक मेवचो ना, समाजाक मेळचो ना. तांचेच मनान तांचें शिकोवप उरतलें, गिन्यान उरतलें. हें भायर येवपाक जाय न्ही फादर, सारकें पॉयंट ऑफ जावपाक जाय. हय. कित्याक आतां हांव म्हणटा 80% आसात हाचेरूय आमी उजवाड घालपाक गरजेचो. कित्याक न्हू, 80% कित्याक लागून MA करता? तांकां MA साहित्य तांकां जाय वो तांकां फकत डिग्री मेळपाक जाय? हय, जॉबा खातीर. हें आमी पळोवन हाची तपासणी जावपाक जाय अशें म्हाका दिसता. म्हाका दिसता हो एक्चुअली एक गंभीर विशय. इतली आमची भुरगीं पासार जातात, पूण तांचे चडशे जाणांचे तुजे भशेन सांगात ते भशेन तांची नांवां खंयचोच तरी साहित्यान आमकां दिश्टी पडना न्ही. पुस्तकांचेर जावं मासिकांचेर, पत्रांचेर एक्चुअली तांची नांवां मोठ्या प्रमाणात येवंक जाय आसलीं ताची बायलायन. तेन्नाच आमचे भाशेक तांचो खरेंच पाठिंबो मेवतलो आनी तांचो सहकार घेवन भास मुखार वतली अशें तुमकां दिसना? म्हाका दिसता. एक सांग फादर, जी आमची तरणाटी आयज गोंय विद्यापिठान देवनागरींतल्यान MA पदवी जोडटात, तांच्यांनी फुडाराक ती फुडाराक रोमी लिपी वाद्दान कितें तरी आपल्या मना काळजांतल्यान लागीं येवंक उर्बा दाखयतात? आतां आमी पळोवपाक जाय. कित्याक ती स्टुडंट्स कॅथलिकूय आसतलीं, हिंदूय आसतलीं. हय, तांचें कंपोजिशन आतां हांव शिकता आसतना आमी दोनूय लिपींचो हें आसा. हय, हांव शिकता आसतना म्हाका आमचे बरोबर 17-18 जाणां कॅथलीक आसलीं आनी उरिल्लीं हिंदू आनी मागीर मुस्लीम आसलीं. सो अशे भाशेन कंपोजिशन आसलें. आनी जी क्रिस्तांव आसात, कॅथलीक आसात, तांकां देवनागरी येता बरी, तांकां रोमी येता बरी. सो अशा विद्यार्थ्यांची तूं खबर करता. हय, ह्या विद्यार्थ्यांची आतां तांकां रोमी येता, देवनागरी येता, तांकां रोमीची पसवण करपाक तांकां अदीक बरें जातलें. कित्याक तांकां साहित्य कितें तें समजता, साहित्याचें तांकां गिन्यान आसा, साहित्या विशीं तांकां जाण मेळिल्ली आसा, जाल्यार तांकां तांच्यांनी रोमींतल्यानूय करपाक जाय अशें म्हाका दिसता. ओके. पूण दुर्दैवान तशें तें घडना. अशे भाशेन हें आतां जी रोमी देवनागरी शिकिल्लीं आसात
ती रोमी कडेन पासून तितल्या प्रमाणात जी दिसपाक जाय ती दिसनात. ओके. जाल्यार हाचेर म्हाका आनीक एक प्रश्न विचारींचो दिसता. आयज तुमी कोंकणीचो शिक्षक महाविद्यालयान शिकयतात. सारकें. जाल्यार तुमचे मुखार कोंकणी भाशे सोवें व्हडलें आव्हान कितें? वॉट्स द बिगस्ट चॅलेंज यू आर फेसिंग टुडे एज अ टीचर ऑफ कोंकणी इम्पार्टिंग नॉलेज? ओके. आतां चॅलेंज एक आव्हान म्हणटा तेन्ना आतां हें आव्हान शिकोवपाच्या हातूंतल्यान आव्हान वो विद्यार्थ्याच्या संदर्भांतल्यान आव्हान आतां सांगल्यार बरें. हय, हांव म्हणटा आसलो जें तूं कितें शिक्षण दितलो तें दितलोच एक शिक्षक ओके. थंय तूं कॉम्प्रोमायज तुमी करचे ना. ना. पूण स्टुडंटांतल्या संबंधांतल्यान हय आव्हान आतां विद्यार्थ्यांक आतां खरेपणी सांगपाक गेल्यार न्हू जायती विद्यार्थी कोंकणी कडेन येतात लागीं येतात. ही बरी खबर. हय ही बरी खबर. आनी आमी कोंकणी शिकयता आसतना आख्ख्या 3 वर्सांक म्हळ्यार ग्रॅज्युएशन लेवलाक 3 वर्सांक 26 पेपर तांकां लागिल्ले आसात. म्हळ्यार फर्स्ट इयर, सेकंड इयर, थर्ड इयर मेरेन तांकां 26 पेपर्स लागिल्ले आसात, वांटून घातिल्ले आसात. आनी देर इज ऑल्सो 6 युनिट्स For the फायनल final year. सो तांकां पासून भुरग्यांचो आंकडो आमकां मेळटा बरो. सो प्रतिसाद तांचे कडल्यान मेळटा. Okay. आनी तो नेट उर्बा हें आसा. पूण चॅलेंज म्हणटा तेन्ना तांणी जें कितें करपाक जाय, तें जें कितें साहित्य घडोवपाक जाय, येस वो साहित्याचो मोग तांच्या भितर आनीक येवपाक जाय, म्हळ्यार न्हू केन्ना केन्नाय तांचे भितर शेळेमोळाय दिसती पडटा. तें एक्सपेक्टेड लेवलाचेर येना अशें तुमी म्हणूंक हय सोदतात. कित्याक न्हू आमचें आतां शिकोवप जें आसा जें आतां प्रायमरी साकून मागीर ग्रॅज्युएशनाक पावता म्हणल्यार हय. हांव आतां बेश्टोच तांकां एक शुद्ध लेखन नेमा वयर तांकां शिकयता व तेंचें शुद्ध लेखन तपासता. म्हळ्यार इट इज ऑर्थोग्राफी आय एम चॅकींग द स्पेलिंग्स एंड बांदावळ जी कितें आसा ती. हय. पूण ती बांदावळ जी सुरवातेक सावन कितें आसा ती हांगा पावल्या उपरांत तेजेर तपासणी केल्या उपरांत कळटा तितली बरीशी ना म्हण ती. कित्याक म्हाका दिसता जायत घडयेक सुरवात सारकी जावंक ना. हय सुरवात सारकी फावंडेशन हय बेस लेवल तशें मजबूत नासलें देखून फुडें वेता तशें जावपाक जाता. कित्याक म्हाका अशेंय दिसून येता कित्याक आदींच्या काळार कोंकणी शिकोवपी जे मराठी टिचर आसताले तेच कोंकणी शिकयताले. तुका कोंकणी येता न्हू शिकय. पूण कोंकणींतल्यान जे खरेपणी शिकप केल्ले ते शिक्षक थंय आसनाशिल्ले. पूण आतां आसतात. करेक्ट. आतां आसा डेडिकेटेड आतां आसात. पूण आदींच्या काळार हे असले जे टिचर आसात जे मराठी प्रभाव कित्याक मराठी आनी कोंकणी जे शुद्ध लेखना कडेन एक सारकें ना. जे रस्व आसा, दीर्घ आसा, जे इकार आसा, उकार आसा, कितें आसा तें आमकां हाचेर जाय तो मातशा भर घालचो पडटा. कित्याक मराठीचो प्रभाव भुरग्यांचेर पडलो आनी भुरगीं तेच तरेन बरोवपाक लागलीं आनी मागीर बरोवपाक टिवायाक ती कोंकणी ते भाशेन बरोवपाक आयली जाल्यार तशें उपकारचें ना. कित्याक आमकां नेमाची बांदावळ आसा. नेमा प्रमाणें जें चलोवपाक जाय. नाजाल्यार तुका तातूंत लिटरेचरान अर्थ आसतना सारकें देयर इज नो मिनींग. सारकें. जाल्यार फादर म्हाका एक सांगात, एक बरो लौकीक बरोवपी जावपाक दर्जेदार बरोवप करपाक जें साहित्य वाडयतलें आनी लोक वाचता वाचता म्हणटलो खरेंच दर्जेदार रायटींग कितें तरी अर्थ आहा, हें असलें बरोवप करपाक ह्या बरोवप्याक शिकपा शिवाय आनीक कसले गुण आसूंक जाय तुमकां दिसता? बरोवपाक आतां बरोवपाक म्हणटा तेन्ना एज अ रायटर हय शिकपाचें शिकप केलें तें जालेंच. पयले सुवातेर ताका ऑब्जर्वेशन जो पावर आसा तो ऑब्जर्वेशन पावर ताच्यान आसपाक जाय. म्हळ्यार समाजान ज्यो कितें घडामोडी घडटात ताची जाणविकाय ताका आसपाकूच जाय. लेखक म्हणटा तो बेश्टो लेखक तसो जावपाक जायना. कित्याक समाजान जें कितें घडटा ताचें जितें जिवें चित्र साहित्यान परजळटा जाल्यार ताका समाजा कडेन म्हळ्यार जें तेजें ऑब्जर्वेशन आसा ताका कितें तरी दुखपाक जाय. म्हळ्यार कितें समाजान कितें वायट चलता तें दुखपाक जाय आनी तें दुखल्या उपरांत ताका तें बरोवपाक येवपाक जाय. म्हळ्यार ताका तातूंतल्यान बरोवप येवपाक जाय. तें
सिट्युएशन पळयलें म्हणटच हय. जें ताका काळजाक दुखयता हय तातूंतल्यानूच ताची भावना उप्रासूंक जाय सारकें आनी ह्या भावनांतल्यान ताचें लिखाण जावपाक जाय सारकें. अशें तुमी सांगूंक सोदतात सांगपाक सोदता. अशें जाल्यार तुका कितें दिसता हे कोंकणी बरोवपाक जे कोत्तात आमचे बरोवपी तांचे मुखार आयज व्हडलें आव्हान कितें कोंकणी बरोवप्या मदें कोंकणी बरोवप्या मदें हय कितें अशें तुका दिसता कित्याक तुमी एक कोंकणी बरोवपी हय तुमी आतां सिरियस लेवलाचेर आसात हय जाल्यार तुमी एका टायमार कसलें आव्हान फुडो केलां आव्हानाक हय आतां पळोवपाक गेल्यार म्हाका दिसता पयले सुवातेर एक आव्हान म्हणल्यार जें पुस्तक तूं प्रकाशीत करता तूं बरयल्या उपरांत तुजी ती विक्री सोड तुका तेजो कोण वाचक वर्ग आसा वो ना कित्याक पुस्तक Readership. हय रिडरशीप सो वाचक वर्ग जी रिडरशीप आसा ती तूं बरयलें कितें बरोवपाक जाय तें बरयलें आनी तुका वाचक वर्ग ना जाल्यार कांय तुका फायदो ना तुका नेट बरोवपाक तुका नेट मेळपाचो ना म्हणजे तुका जें मोटिवेशन जाय बरोवपा खातीर तें मेळपाचें ना एक पुस्तक काडलें आनी तुका फावो तो प्रतिसाद मेळना जे वाचक वर्ग मेळना जाल्यार ही एक म्हणपाक जाता एक आव्हान कशें म्हणपाक जाता आव्हान चॅलेंज ओके सो हे पद्दतीन तुका दिसता आयचो वाचपी थोडो इंटेलिजंट जाला म्हणून तेकाय चॉयस आसा आपणाक कितें घोस्ताक लागता तेंच ते वाचतले ना जाल्यार सुरवातीचो एक पॅरेग्राफ वाचून कोडेक उडयतले अशेंय म्हाका दिसता हें जावंक शकता न्ही हें एक आव्हान आमच्या बरोवप्यांक कित्याक जो पळय वाचपी सोदता तेंच तांणी तांकां वाचूंक दिवपाक जाय नवे नवे टॉपिकांचेर सब्जेक्टांचेर अशें दिसना तुका फादर जे वाचक कितें सोदतात तें दिवपाक जाय तें जालेंच पूण तुज्या मनान कितें शिजता तुज्या मनान कितें शिजलां तेंच तुवें साहित्याच्या पानाचेर वाडून तें दिवपाक जाय फोर्सफुली दिवपाक जाय फोर्सफुली आतां तुका बेश्टो बरोवपाक जाय देखून तूं बरयता हें लोकांक पटपाचें ना ओके तुज्या साहित्याचे चुलीर तुज्या जिवनात साहित्याची चूल आसा ताचेर तें शिजोवन जी उतरां कितें आसा ती शिजोवन तुवें तें साहित्यान लोकांक वाडपाक वाडपाक जाय जाय तशे पद्दतीन जालें जाल्यार तें वाचक वर्गाक आवडटलेंच ओके फादर जेन्ना तुमी रोमी लिपींत कोंकणी बरयतात तेन्ना तुमी केन्ना तरी हे सांगात पुस्तकाचो सहकार घेतला ओ तें तुमी रिफर केलां कित्याक लागून सांगात एक पुस्तक जें रोमी बरोवपाची नेमावळ छापून हाडल्या दालगाद कोंकणी अकादेमी हाचेर तुमी केन्ना विस्त मारल्या आनी ताचेर तुमचें मोन कितें हय प्रश्न खूब बरो आसा कित्याक हें पुस्तक खूब बरे पद्दतीन विणिल्लें आसा सांगात हय सांगात सांगाती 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 sorry. सांगाती पुस्तक हें खूब बरे पद्दतीन विणिल्लें आसा आनी जायते जे कोण प्रस्थापीत लेखक आसात तांकां घेवन तें केल्लें आसा आनी म्हजोय सदांच एक म्हत्वाचो मुद्दो आसतालो जेन्ना जेन्ना गुलाब वाचतालो जेन्ना पवित्र पुस्तक वाचतालो जेन्ना नवेंच कोंकणींतल्यान पवित्र पुस्तक आयलें तेन्ना म्हाका जीं उतरां आसात ती एकूच उतर 2 तरेन 3 तरेन 4 तरेनी पासून बरयल्लीं मेळटालीं तांकां हांव सकल घालतालो असो आनी खास करून जेन्ना पवित्र पुस्तक हांव वाचपाक लागलो थंय पासून म्हाका एकूच पुस्तकान तुका वेगळे वेगळे तरेन बरयल्लीं उतरां मेळटालीं हें पुस्तक आसा तें युनिफॉर्मिटी जें सांगाती पुस्तक आसा तें युनिफॉर्मिटी हाडपा खातीर म्हळ्यार सामान्य लेखक एकठांय जावन जे प्रस्थापीत लेखक एकठांय जावन तांच्यांनी एक वावर केल्लो आसा ताचेर सो अशे पद्दतीचो वावर केला तो एक खूब बऱ्या पद्दतीचो वावर अशें म्हणपाक जाता आनी म्हाकाय तें जाय कित्याक न्हू आमी लेखक वेगळे वेगळे पद्दतीन बरोवपाक लागले आनी मागीर वेगळे वेगळे तरेन तेन्ना युनिफॉर्मिटी ना जाल्यार मागीर सगळें आलता कशें म्हाका दिसता स्टँडर्डायज फॉर्मेट तुका दिलें बरोवपाचें हय. ह्या पुस्तकांत सांगाती पुस्तकांत सो हें फायद्याक पडटलें आमच्या फुडाराक आमच्या बरोवप्याक फुडाराक पडटा आनी म्हाकाय हांवूय तितून फॉलबॅक जाता कित्याक केन्ना केन्नाय म्हजेंय सहमत आसना हांव मागीर ते विशीं चर्चा करता आमचो वॉट्सॅप ग्रूप बीन आसा ताचेर कोंकणी जैत म्हूण वॉट्सॅप ग्रूप आसा ताचेरूय जायती चर्चा करतात व्हेरी गुड हें अशें कित्याक न्हू तशें कित्याक न्हू तेजें स्पश्टीकरणूय मेळोवन घेवपाचो प्रयत्न करता फादर जाल्यार आमकां एक सांगात आयज कोंकणी भास रोमी लिपींतल्यान मुखार वचूंक आनी ती खरेंच एका दर्जेदार पावंड्याचेर पावूंक आमच्या नवे बरोवप्यांक कशे तरेन लागसार हाडूंक जातात हाचेर तुजो सल्लो कितें हय
हे विशीं आमकां नवे रोमी लेखक तयार करतले जाल्यार एक जबाबदारी आसा जे कोण प्रस्थापीत रोमी लेखक आसात तांची एक जबाबदारी आसा. आतां समजुया हांव एक बरोवपी, हांव कितें करतां, म्हजे बरोबर एक तरणाट्याक वा तरणाट्याक हांव तांकां गायडन्स दितां. ती बरोवपाक तांच्यांनी सुरवात केली आसा जाल्यार तांकां गायडन्स दितां, अशें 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 करपाचें. आमचे अशे पद्दतीचें तांकां गायडन्स मेळ्ळें जाल्यार रोमी लेखक आमी एकल्यान एक तरी प्रोड्यूस करपाक जाता. अशे तरेन आमचे रोमीचे लेखक एक समजुया 50ूच लेखक आसा समजुया प्रस्थापीत, जाल्यार त्या लेखकांनी एक तरी रोमी बरोवपी तरणाट्याक ताणें मुखार हाडचो, तांकां उत्तेजन दिवचें अशें म्हाका दिसता. आनी हातूंतल्यान रोमीचे लेखक घडून येतले. म्हणटच तुमी ही जबाबदारी सिनियर लेखकांचेर एस्टॅब्लिश जाल्यात तांचेच घालतात. हे नोदरेन फादर तुमी हेच दिशेन कितें तरी पावलां उबारल्यांत तुमचे महाविद्यालयाच्या भायर म्हणुया समाजान क्लबान वा फिरगोजेंत असले जे तांच्या आंगान कला आसलेले बरोवप्यांक तयार करून तांकां मुखार व्हरूंक तुमी कितें तरी अशीं पावलां उबारल्यांत फादर हय आयज मेरेन? ह्या संदर्भात कशे तरेन वावर करतात? ह्या संदर्भात म्हजी एक इश्टीण आसा. आतां मेलिसा सिमॉयस, ताकाय बरोवपाचो गूण आसा, बरोवपाक तशें बरोवपाचे कोंकणी बरोवपाचे रोमींतल्यान बरोवपाचे गूण आसात. पूण ते अदीक नेट दिवपाक, अदीक बळ दिवपाक मार्गदर्शन हें गरजेचें आसता. आनी जें मार्गदर्शन ताका मेळटा तातूंतल्यान ते जिविताचो प्रकाश हाका बरयता, मागीर पोरजोळ ताकाय बरयता. अशे पद्दतीन जे रोमीचें कितें आसा तांचें पॅरिश बुलेटीन आसा तांकां बरयता. वेगळे वेगळे कितें आसा अशे तरेन तें धार्मीक साहित्य तयार करता आनी अशे तरेन एक रोमी लेखक घडून येता अशें म्हाका दिसता. जाल्यार फादर आयच्या कोंकणी रोमी लिपीच्या कोंकणी साहित्याचेर नदर मारल्यार तुमचे नदरेंतल्यान तुमी हो दर्जो खंयच्या पांवड्यार पळयतात? हय, आतां ह्या प्रश्नाक जाप दिता आसतना हांव आतां भायर साकून पळयलो समजुया, जे आतां रोमी वर्गांतले भायर सावन पळयले जाल्यार केन्ना केन्ना अशेच उले ताळे आमकां आयकूंक मेळटात. रोमींतलें साहित्य आसा तें दर्जेदार साहित्य ना. रोमींतलें साहित्य उण्या दर्ज्याचें, रोमींतल्या साहित्याक कांयच मोलूच ना. अशे पद्दतीचे उले ताळे भायर साकून आयकूंक येतात. पूण हातूंत सोत कितलें आसा तें इम्पॉर्टंट ना, हांव सांगता. हय, हे आतां हे उले ताळे आयकूंक येतात तेन्ना हांव म्हणना हें कितें उलयलां तें 100% खरें आसा म्हण. खंयचेंय साहित्य आतां समजुया फॉर एग्जाम्पल आमचो आतां तोमाजीन कार्दोस, ताचें चडशें 90% ताचें लेखन आसा तें रोमींतल्यान जाल्लें आसा. ताणें एक 30-35 पुस्तकां बरयल्यांत. चडशे प्रमाणांत ताचे तियात्र उजवाडाक आयल्यात, रोमींतल्यान जाल्लें आसा. आतां ताचें रोमींतलें साहित्य हांवें वाचलां कित्याक ताचेर हांव म्हजी PhDचो प्रबंध करतां, PhD करतां. आनी ताच्या तियात्र वाचून तियात्राक दर्जो आसा, रोमींतल्या साहित्याक दर्जो आसा. आनी तो दर्जो न्हू वाचनासतना कोणेय बेश्टोच हें मारपाक जायना, शिक्को मारपाक जायना रोमी साहित्याक दर्जो ना म्हण. आनी होच मनीस जेन्ना इंग्लिशीन बरयता, रोमींतलो मनीस इंग्लिशीन बरयता जाल्यार इंग्लिशीन बरयल्या उपरांत ताका दर्जो आसा वो तें सारकें उखलून धरल्या उपरांत ते आतां तोमाजीन कार्दोसाचेंच सांगता, तो जो रोमींतल्यान बरयता कोंकणींतल्यान तें इंग्लिशींतल्यानूय ताजेर ट्रान्सलेट जावन येता. आनी मागीर इंग्लिशींतल्यान ट्रान्सलेट जाल्या उपरांत वाव ताका बरे कमेंट्स मेळटात. रोमींतले कोण वाचिनात ताका लागून ते कमेंट्स मेळपाक मेळना. आनी ताका जितलें वाचन ताजेर जायना जाल्यार बेश्टोच ताजेर हें मारपाक जायना कितें हें दर्जेदार साहित्य ना म्हण. ताचें खरेपणी वाचन जावपाक जाय, ताची मोलावणी जावपाक जाय, ताचेर समिक्षा जावपाक जाय. आनी समिक्षा जाल्या उपरांतूच तुवें शिक्को मारपाक जाता बाबा हें दर्जेदार ना रे म्हण. एक दोन वाचून तुज्यान बेश्टेंच तपासणी करपाक जायना, पळोवणी करपाक जायना आनी असलें फर्मोण मारपाकूय जायना. सारकें न्हय तें. सारकें न्हय. जाल्यार फादर आतां एक आमकां नवेंच आयकोंक येता हालींच्या वर्सांनी
आनी तातूंत तुजो जायतोच वावर आसा ही म्हणल्यार कोंकणी विकिपीडिया हाचेर थोडोच थोडक्यान उजवाड घाल. कोंकणी विकिपीडिया कितें आनी तुमी हे तातूंत कसलो वावर कोत्तात पळय तो. ओके, हो म्हजो खरें म्हणल्यार आवडीचो विशय कोंकणी विकिपीडिया. कोंकणी विकिपीडिया. आनी तातूंत कशी सुरवात जाली आनी कितें कितें आसा हें थोडक्यांत हांव सांगतां. खास करून जेन्ना आमी MAचें शिकप करताले आनी MAचें शिकप करता आसतना आमची सर्गेस्त माधवी सरदेसाय तिणें आमकां सांगलें, पळय बेंगलोरांत साकून कोण मनीस येतात आनी ते कोंकणीचो वावर करपाक सोदतात विकिपीडियाचेर आनी आमकां ती सांगपाक लागली फकत तुमच्या बॅचाचेर आपणाक विस्वास आसा तुमी बरें करतली म्हूण. कित्याक तुमी बरें करतात जायतें आनी होय वावर तुमच्या हातान सोंपयलो जाल्यार तुमी बरें करतली म्हूण आपल्याक गॅरंटी आसा. आनी तेन्ना साकून तिणें आमकां एक बाळोक कशें आमकां दिलें विकिपीडियाचो वावर. आनी आमी आख्खे पुराय आमच्या बॅचान जे आमी MA करताले ते बॅचान तो आमच्या हातान घेतलो, ताची आपुरबाय केली, ताची पोसवण केली आनी तो वावर अदीक अदीक कितें फळादीक करपाक आमी वावुरलीं. खास करून आमी आर्टिकल्स क्रिएट करपाक पडलीं कोंकणींतल्यान आनी कोंकणींतल्यान आर्टिकल्स क्रिएट करून आमी ती विकिपीडियार घातली. खरेपणी सांगपाचें म्हणल्यार विकिपीडिया भोव आदीं 2007 सुरू जाल्ली, पण आमी जेन्ना 2013 सुमार वावर करपाक लागले ह्या काळान कांयच वावर चलो नाशिल्लो. पूण जेन्ना आमी आमच्या हातान घेतलो द एक्टीव वर्क वॉज हॅपनिंग आनी खूब वावर आमी केलो आनी जे बेंगलोरांत सान मनीस आयिल्ले जे कोंकणी विकिपीडिया खातीर वावुरताले तांच्या मार्गदर्शना खाल हो वावर आमी करपाक पावले. आनी 2015 वर्साक जुनाच्या म्हयन्याक 16 तारखेर आमी विकिपीडिया फ्रॉम इन्क्युबेशन टू लायव्ह करपाक आमी पावले. ती आतां इतले काळ इन्क्युबेशनाक आशिल्ली, ती लायव्ह जाली आनी लायव्ह जावपाचो प्रोसेस म्हणल्यार आमचें जायते एक्टीव वर्क मागीर जायते कितें एडिटर ताका जाय पडले आनी आमचें योगदान आमच्या बॅचाचें योगदान तशेंच आनी जायते जाणांचें आसा. हांव बॅचाचे व्हडवीक गायता कित्याक आमी तो फुडाकार कसो घेतलो, हय जबाबदारी घेतली आनी ती आमी पाळली. आनी आयज हें प्रेझन्स आसा आमचें कोंकणी विकिपीडियाचें. कोणाक जाय जाल्यार थंयसर वचून कसली माहिती डावनलोड करपाक जाता. सारकें, हेजेरूय सांगता कित्याक आतां विकिपीडिया म्हणटा तेन्ना आमी कोंकणींतल्यान कांयच ना, कोंकणींतल्यान आमकां हें मेळना, कोंकणींतल्यान तें मेळना, ताका लागून कोंकणींतल्यान आर्टिकल्स क्रिएट करपाचो वावर सुरू जालो. आनी सुरू जालो म्हणटा तेन्ना आयज आमी पळयलो जाल्यार 3600 आर्टिकल्स मोर दॅन दॅट पासून म्हणपाक जाता, थोडी आमी डेड एंड पेजीसान घातिल्ली आसा. आतां कावंट आमी पळयलो जाल्यार 3600 सुमार आर्टिकल्स कोंकणींतल्यान क्रिएट केल्लीं आसा. आनी ही आर्टिकल्स क्रिएट करता तेन्ना तातूंत देवनागरी आसा, रोमी आसा आनी कन्नडूय आसा. हे 3 लिपींनी अशे तरेन तातूंत आमी आर्टिकल्स रचल्यान. पण तातूंत आमकां आनी एक म्हत्वाची गजाल म्हणल्यार तातूंत आमी कन्वर्टर जो फ्रॉम वन लिपी टू अनादर लिपी कन्वर्ट करता ताचोय आस्पाव तातूंत आसा. म्हणल्यार खंयचे लिपीन जावचें वावर, खंयचे लिपीन कितें करचें असो प्रश्न पडटा कित्याक आमी आमचे कोंकणी आसा ती 5 लिपींनी विणिल्ली आसा. सो ताका लागून फादर एक प्रश्न हांव कोत्तां जो म्हाका दिसता आमचे हो कार्यक्रम पळयतात तांकां म्हायती जाय. समज म्हाका म्हजे कडेन एक आर्टिकल अपलोड करपाचें आहा रोमींतलें, हांवें थंय वचून अपलोड करूंक जाता. आतां हे संबंदी आतां तुवें समजुया आर्टिकल क्रिएट करता तेन्ना बेश्टे आमी लेख बरयता तसो आर्टिकल क्रिएट करिनात. हें आर्टिकल क्रिएट करता तेन्ना आमी एक वस्त मनान दवरपाक जाय. वी नीड टू गिव द आर्टिकल शूड बी इन्फॉर्मेटीव. इट इज फ्रॉम द न्यूट्रल पर्स्पेक्टीव. ताका एडवर्टिजमेंट बीन तशें आसनात. सो ह्या पद्दतीन आर्टिकल क्रिएट करपाक जाता. समजुया बाब डेनियल बाब, तूं एक लेखक, तुमचेर एक आर्टिकल तयार करता आसतना तुमचें नांव येतलें, तुमचो जल्म कितें येतलो, तुमचें शिक्षण कितें येतलें, तुमी आतां मागीर कितें वावर केल्लो आसा, कितलीं पुस्तकां तुमी प्रकाशीत केल्लीं आसात, कितले पुरस्कार तुमकां मेळिल्ले आसात,
अशे पद्दतीची म्हळ्यार इन्फॉर्मेटीव आर्टिकल्स तयार करपाची बेश्टे लेख बरयता तसले एसे टायप तशे उपकारना म्हळ्यार इट इज इन्फॉर्मेटीव टायप. सो हे पद्दतीचे आर्टिकल कोणेय तयार करपाक जाता, खंयच्याय पोंतार सन करपाक जाता, ताका बंधन आसना. इट इज फ्री टू एक्सेस नॉलेज आनी कोणेय ताचेर संपादन करपाक जाता. हय, आतां समजू तुमचेर हांवें एक आर्टिकल तयार केलें दानियल बाबाचेर, जाल्यार हें आर्टिकल तोमाजीन कार्दोजाक ताच्यानी एडिट करपाक जाता. तेका तर कितें दिसलें हातून कितें कमी आसा हय आनी कितें उणाव पडटा, हय ताचे कडेन म्हायती आसा आनी एड करपाक जाता. हय, आतां समजुया सचिन तेंडुलकराचें आर्टिकल तेणें 100 सेंचुरीज मारल्यो म्हूण एकूच सेंटन्स घालपाक जाय तेजें 100 सेंचुरीज मारले म्हूण. तें एडिट करपाक कितलेच एडिटर रावताले, म्हळ्यार आपूण एडिट करपाक तें इंग्लीश विकिपीडियाक कितलेच एडिटर आसात आनी असले एडिट करपाक कितले जाण रावतात. म्हळ्यार सचिन तेंडुलकरान 100 सेंचुरीज मारल्यो. हे सिंगल सेंटन्स. हय, तेका आनी कितले एडिशन जातले. हय, तेका एडिटर कितलेच रावतात असले हितून. हांवें एडिट केलां तें कित्याक पेज इन्फॉर्मेशनाचेर कळटा मागीर कोणें आर्टिकल क्रिएट केलां, केन्ना क्रिएट केलां, कोण तेजो एडिटर आसा, कितले ताजे एडिटर आसा, लेटस्ट एडिटर कोण आसा, हें सगळें इन्फॉर्मेशन ते पेजीचेर मेळटा. एकदम बरी गजाल फादर जी तुमी आतां सुरवात केल्या कोंकणी विकिपीडिया. हांव समजता जे आमचे तरणाटे बरोवपी बी पळयतात ही कार्यावळ, तांणी हाचेर गंभीरतायेन विचार करपाक जाय आनी कितेंच तर फुडली म्हायती जाय जाल्यार तुमच्यान सदांच फादर लुईस झेवियर गोम्साक तुमच्यान संपर्क करूंक जाता आनी फुडली म्हायती घेवपाक जाता. जाल्यार फादर आतां आमचो वेळ सोंपत येता, जाल्यार म्हाका तुमचे कडसून एक विचारपाक जाय तें म्हणल्यार आतां नव्या बरोवप्यांक जे सुरवात करतात आनी एका स्थानाचेर आसात तांकां तुमी कितें सल्लो दिवंक सोदतात आमच्या नवे कोंकणी रोमी कोंकणी बरोवप्यांक? हय, एक बरो एडवायस. हय, म्हजो एक एडवायस म्हणल्यार हें, जशें बरी जाकून गांवकार जाता तशें आमी बरोवन प्रस्थापीत लेखक जातले. कित्याक केन्ना आमी एक पाटी बरयतात, मागीर सोडलें, मागीर गॅप घेतात, मागीर आमी बरयत रावपाचें. आमची कोणें टिका केली वा आनी कितें कोणें कितें म्हणलें फाटीं सरपाचें ना. तुका एक बरो लेखक जावपाक जाय जाल्यार असल्यो टिका बीन तुवें कुशीक काडून तुवें फुडें वचत रावपाक जाय, तेन्नाच तूं एक बरो लेखक घडपाक शकता. हें आमच्या बरोवप्यांनी लक्षांत घेवपाक जाय. सारकें. आनी हेंच लक्षांत घेवन तांणी बरोवप करून मुखार वचपाक जाय. सारकें. तशें तुवें म्हटलें बरोवन बरोवपी जावपाक जाय. सारकें. हेंच तुजी हें मनान घेवन फादर आनीक 10 वर्सांनी रोमी कोंकणीचो फुडार तुमी खंयच्या स्थानाचेर पळयतात? हय, आतां रोमी कोंकणी हेका 10 वर्सांनी म्हणल्यार हय, रोमी लिपींतली कोंकणी. हय, रोमी लिपींतली. पयले सुवातेर म्हाका एक हांगा उल्लेख करपाक दिसता. कोंकणी आमची राजभास आनी तिवूय जाल्यार देवनागरी अशें म्हूण ब्रॅकेटान थंय घातिल्लें आसा. आनी जेन्ना हे पद्दतीचें कितें घालून जालां तेन्ना ज्यो आनीक अन्य लिपी आसात, म्हळ्यार अन्य लिपी आसात, दुसऱ्यो लिपी आसात, तांचेर एक अन्याय असो जाला म्हाका दिसता. एक लिपी, एक भास, एक लिपी अशें करून आमी कोंकणीचें कितें मरण करतले. कित्याक कोंकणी ही 5य लिपींनी पयले सुवातेर फुडें वचपाक जाय. आनी रोमीच लिपी म्हणना हांव, कित्याक रोमी लिपीक बरो फुडार येतलो जाल्यार ही मान्यताय, जी एक्सेप्टन्स आसा ती मान्यताय पयले सुवातेर आसपाक जाय. कित्याक जेन्ना हांव आतां बेश्टेच म्हणटा साहित्य अकादमी पुरस्कार दितात तेन्ना ते देवनागरी लिपीन आशिल्ल्या पुस्तकाकूच दितात. रोमीचो आस्पाव जायना वा जावपाक जाय. हय, आनी रोमींतल्यान तें पुस्तक आसा जाल्यार पासून ते देवनागरींतल्यान करून मागीर ताका पुरस्कार दितात जावपाक जाय. पूण हांव कितें म्हणटा तें रोमींतल्यान पासून आसूं आनी रोमींतल्यान आसल्या उपरांतूच ताका साहित्य अकादमी पुरस्कार दिवचो अशें म्हजें मत आसा. नॉट नेसेसरली तें देवनागरीनूच करपाक जाय. समजलो.
हे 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 ना. आसा तेच पद्दतीन ओरिजिनल रायटिंग Original. लिपी हय. रोमी लिपी. इट इज रोमीच लिपी म्हण न्हू ते कन्नडान कन्नड पासून जावन दुसऱ्यो ते 5 कन्नडांतले पासून लिपी. देवनागरीन करून तांकां पुरस्कार दितात. सो ते लिपये प्रमाणे ते दिवचे अशें म्हजें मत आसा. आनी ते जाल्या उपरांत मागीर ते को कन्वर्टराचेर घालून ओ लिपयांतर करून ते मागीर दुसऱ्याय वाचकाक मेळपाक लागून ते करून दिल्यार जाता. फादर, ह्या कोंकणी मोळार वावर करतना तुमची जायतीच तोखणाय जाल्या आनी तुमकां जायतेच पुरस्कारय मेवल्यात वेगळे वेगळे संस्था कडसून. हाचेर थोडो भोव उजवाड घालशी तुमच्या पुरस्काराचेर. हय, खरेपणी म्हाका सांगपाक अभिमान भोगता. आयज पासून म्हाका 6 पुरस्कार लाबिल्ले आसात. आनी 6 पुरस्कार म्हणटा तेन्ना म्हाका पयले सुवातेर हांव MA शिकता आसतना जे गोल्ड मेडल मेळ्ळ्या म्हळ्यार फर्स्ट आयला त्या संदर्भांतल्यान म्हाका ते पुरस्कार मेळ्ळ्यात. म्हजे गोवा युनिवर्सिटीन म्हाका जे कन्वोकेशन जे पुरस्कार दिल्लो आसा. मागीर कोंकणी भाशा मंडळ तांच्यांनी पुरस्कार दिल्लो आसा, साहित्यीक पुरस्कार, शिक्षणीक पुरस्कार. तशेंच मागीर वावरेड्यांचो इश्ट तांच्यांनी ह्याच संदर्भांतल्यान म्हाका म्हजो भोवमान केल्लो आसा. तशेंच गोवा कोंकणी अकादमी 2013 वर्साक युवा चैतन्य पुरस्कार होय दिल्लो आसा. म्हळ्यार एक तरणाटो कोंकणी खातीर वावर करता. ओके. ह्या संदर्भांतल्यानूय हो पुरस्कार दिल्लो आसा. तशेंच म्हाका पुरस्कार लाबिल्लो आसा जे TSKK थॉमस स्टीफन कोंकणी केंद्र हांचोय म्हाका पुरस्कार मेळिल्लो आसा. सो खास करून जे तरणाटो एक कोंकणी खातीर वावर करता. तसोच दालगादो अकादमी आसा तांच्यांनी तरणाटो पुरस्कार म्हाका दिल्लो आसा. हे सगळे पुरस्कार म्हाका मेळ्ळ्या उपरांत म्हाका एक वस्त सिद्ध जाल्या ती म्हणल्यार हांवें कोंकणी खातीर वावर केला तो जालोच, पूण कोंकणी खातीर वावर केल्या उपरांत म्हजी जबाबदारी आनीक मोठी जाली. म्हळ्यार हे पुरस्कार घेवन हांवें बसपाचें ना. हे कोंकणी खातीर हांवें आनीक कितें मोलादीक योगदान दिवचें अशी म्हजी जबाबदारी आनी मोठी जाल्ली आसा. आनी म्हज्या माथ्यार एक मोठी जबाबदारी अशी हांव मानून घेता. आनी त्या संदर्भांतल्यान म्हळ्यार कोंकणीक कितें तरी दिवचें ही म्हजी इत्सा आसा. पूण फादर, म्हजे नदरेन अशें दिसता की तुवें हे जबाबदारेक न्याय दिल्याय. जस्टीस, यू हॅव डन जस्टीस टू दीस तुज्या पुरस्कारांक. आनी तो पळय तूं वावर कोत्ताय न्ही आयज कोंकणी पासत, तो खरेंच तोखणाय करपा सारको आनी ते पुरस्कार तुमकां फावो. देव बरें करूं. चड देव बरें करूं फादर. तुमी आमच्या स्टुडियोन आयले आनी आमकां वेळ दिलो आनी संदी दिली आयज तुमची मुलाखत घेवंक. आनी जायते आमचे ही कार्यावळ पळयतल्यांक जायतीच म्हायती मेवली आमचे कोंकणी भाशेसोवें कशे पद्दतीन ती आमी फुडें व्हरपा जाय, बरयत रावपा जाय, उलयत रावपा जाय आनी हातूंतल्यानूच आमचो दर्जो वाडोवन कोंकणी भास आमी सांबाळूंक जाय. सो पळयत रावात चुकयनासतना ही खेरीत कार्यावळ आमची भास आमचे बरोवपी तुमच्या मुखार सादर करता CCR TV.